सरकारान आपली जबाबदारी अशी मानल्या आणि म्हणूनच तर गोंयच्या हेल्थ सेक्टरान कितलेशेच बदल आमी हालीसराक पळोवपाक शकता. सर मनापासून मानता की देर इज नथिंग एज कम्पेर्ड टू युअर हेल्थ. जे ब्रीद वाक्य आसा हें तुमी ह्या फाटल्या जो बॅनर लायला ताचेर पळोवंक शकता आणि हे सर खरेंच मानतात आणि त्या पद्दतीन वागतात म्हणूनच तर इतले चेंजेस आणि फॅसिलिटीज आमकां मेळटा. जोरदार ताळ्यांनी सगळ्यांचे अभिनंदन करूया, स्वागत करूया आणि या सगळ्यांना अशा प्रकारच्या ही नवीन संकल्पना ताणी राबयली आणि मेगा मेडिकल कॅम्प सगळ्याच गावातल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी आयोजीत करपाच्या आयडिया वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो भारतांतल्या खंयच्याच राज्यांत ना त्यो आमच्या गोंयांत आसा. हे खरेंच कितले अभिमानाची गजाल. आमी गोंया बद्दल खूब भरभरून उलयता, आमची कला संस्कृती, आमचे ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन्स. आमचे टीम मेडिकल कॉलेज आणि सध्या सगळे आमचे कॅम्प्स आणि हे कन्सेप्ट जेन्ना तयार केले तेजी एक कंप्लेन आशिल्ली की हांव स्वता भोंवना सगळे मतदारसंघात आणि आमचे MLA जे इतले धडपडटा आनी ती सदां म्हाज्या ऑफिसान जेन्ना येताली ती म्हणटाली की आपल्या हेल्थ सर्विसीस ह्या तरेची जाय की आमच्या सिवलीच्या लोकांक येवन म्हापशें वचपाची गरज पडची ना आनी आमच्या ह्या परिसरात वेगळे तरेचो एक कन्सेप्ट घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. म्हणून हांवें पयली कॅम्प आमी जो एक स्पेशालिटी कॅम्प आमी दवरल्या. हे स्पेशालिटी कॅम्प एंड ऑल्सो एक कॅम्प जो आसा हो कॅम्प आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे एक विचारधारा तेच्या बजेटान बी तेणी उल्लेख केल्लो आसा. बजेटान तेणी उल्लेख केलो की मेगा मेडिकल कॅम्प जे आसा एक गांवांनी देशभरान प्रत्येक आरोग्य मंत्र्यान प्रत्येक सरकार करपाची गरज आनी तिने इनिशिएटीव घेतले. ते पयर म्हाज्या ऑफिसांतली जेन्ना आयली वेगवेगळे विशय जे म्हाजे संबंधीत आसा आनी हेल्थाचे जे विशय जे आसा तिने कांय विशय आतां मांडल्या तेजेर हांव उलयतां. चड वेळ घेना कित्याक लोकांक ब्लड टेस्ट करचे पडटा आनी हे सुरवात मिडियाच्या माध्यमांतल्यान की हांव सांगूंक सोदतां की हे सगळे आमी अवेरनस आनी आमचे वेगळे डिपार्टमेंट्स आसा ज्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां कडेन अवेरनस पावोवचो आमचो प्रयत्न आमी करता. म्हणजे लोक सकाळी जेन्ना येता तेंचे ब्लड टेस्ट जर कांय म्हणजे आमी इनॉग्रेट करतले काय तेजे नंतर ते ब्लड टेस्ट करता तशें ना. ते आयल्या उपरांत तेजे ब्लड टेस्टिंग ब्लड वर्क्स हे सगळे गोष्टी तुमी डॉक्टर जे बसल्या all of you know that without having blood works you cannot do any further diagnostics. It's very important. I have a paranoia for doing blood tests. So every 15 days I have a reason why every 15 days because of certain medications that I take I always do it. Or maybe once a quarter one has to. Common man doesn't understand that blood works after a certain time or certain age. If you have certain problems or you have certain sugar related issue, you need to see the impact on your body, what is happening as a result of blood tests and all this. Very important and these things should be made available. आमची बाय सिटी खबर आसा की सगळ्यांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयता की आमी लोकांक कशें सांबाळटा ते. आनी मॅडमीक हांव सांगूंक सोदता नॅशनल करता की हांवें सगळे आमचे इंक्लुडींग सांगल्या प्रत्येक कॅम्पाक हांव येतलो. प्रत्येक कॅम्पाक म्हजो उद्देश एकूच आमचे डॉक्टरांक बी वेगळें एज्युकेशन गावता आनी आमी एक समाज कार्य म्हणून एक करपाची गरज आसा. एक कंपल्शन नो इज द ड्युटी ऑफ द गव्हर्नमेंट टू सी दॅट वी प्रोवाइड एंड इट गिव्स यू ऑल्सो दॅट एक्सपोजर इन द फील्ड what is happening, what is the type of ailments that are there in the villages. तुमच्या खातीर आयज मॅडमान सांगल्यासारखे आमी ऑलरेडी मॅपिंग चालू केल्लें आसा. कोस्टल बेल्ट आनी एमर्जन्सी मध्ये सगळीकडे करपाक म्हणजे कोण बुडलो कोणाक ग्रामीण आतां इश्यूज जालो एक्सिडेंट जाले जायत्या लोकांचे जाता. म्हणजे तुमचे जे कोस्टल बेल्ट आसा कलंगूट आसूं शिवोली आसूं सालिगांव आसूं हे पूर्ण बेल्ट तेका EMRIचे माध्यमाचे एमर्जन्सी सर्विसेसच्या माध्यमांतल्यान वेगळे तरेचे एमर्जन्सी रूम्स वेगळे तरेचे एक मॅपिंग करपाचें आमचे प्रोसेस चालू आसा. सरकारा कडेन मुख्यमंत्री कडेन केंद्र सरकार पयर आमचे मिनिस्टर मेळपाक आनी टायम तांकां सांगपाक की गोवा मॉडल म्हणटा आमी ह्या गोवा मॉडलान आमकां कितें कितें गरजेचें आहा तें घेवन आमी फुडें वचूंक जाय. म्हणजे तुमी एमर्जन्सी सर्वीस आहा एमर्जन्सी टायम रिस्पॉन्ड करपाक ते जर 20 मिनटां ते 7 मिनटां भितर कशें आमी करूं शकता. केन्ना केन्ना हार्ट अटॅक जर घरान आयलो तर आमी तितके बेगीन जितके पावता तितके बेगीन आमी लोकांचें जीवन आमी वाचूंक शकता. आयज गोवा राज्य एकूच अशें राज्य आहा ज्या राज्यान आमी इलेक्शन आनी तशें त्या तरेचे मेडिसिन्स आमी आमच्या एम्ब्युलन्सच्या माध्यमांतल्यान वायफायच्या माध्यमांतल्यान आमी रिपोर्ट PHCतल्या बँगलोर धाडून ट्रायगॉप म्हणून आमचे कडेन एक कंपनी आहा जेचे कडेन आमी टायअप केल्ले आसा.
ते आम्ही ते रीड करून मागीर ते PHC आमचे मेडिकल ऑफिसरच्या माध्यमांतल्यान आम्ही ताका फ्रंटलायज करून ताचें जीवन वाचोवपाक प्रयत्न मेगा कॅम्प्स करतात. मेगा कॅम्प्स करतात कित्याक दुयेंस कितें आसलें, दुयेंस सांगून तें दुयेंस येना आनी अचानक जेन्ना तुमी डायग्नोज जाता तेन्ना ते डायग्नोसीस ह्या लेट इतलें जाता की मागीर आमी ट्रिटमेंट ताका करपाक आमकां ते आमकां म्हणजे यश पावना आनी म्हणूनच हे मेगा कॅम्प्स करपाचो एक कंटिन्यूस गोंयभर आमी चालू केल्या मॅडमीची कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान आनी हे सगळे गोष्टी आमी करपाक घेतल्या इतलेच खातीर की लोकांच्या जिवनान खंय तरी आमी कितें बरें करूं शकता. प्रिव्हेंटीव मेडिसीन म्हणून एक शब्द आहा, हे प्रिव्हेंटीव मेडिसिनाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी लोकांच्या जिवनान वेगळे तरेचे परिवर्तन हाडूं शकता, तेंचें जीवन सुरक्षीत करूं शकता. आमचे महिलांचे वेगवेगळे जे दुयेंस आसता, काय वेगवेगळे कॉम्प्लिकेशन आसता, ते योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवन आमचे जीवन तेंचे आमी योग्य तरेन आमी ते प्रोटेक्ट करूं शकता आनी ट्रिटमेंटाच्या माध्यमांतल्यान तांकां बरें करूं शकता. ह्या तरेचे हे मेगा कॅम्प्स आमी आयज आयोजीत करता. मुद्दम परत एकदा सांगपाचो मुद्दो इतलोच की तुमी डॉक्टर बरें काम करता. आयज सरपंच वंच आसा, सरपंच हांगा बसल्यात, आयज तेंचे सगळ्यांचे सहकार्य तांकां एक वेगळे तरेचे मार्गदर्शन म्हणजे केन्नाय तांकां दिसलें की ह्या दुयेंसाचे वेगळे तरेचे कॅम्प ऑर्गनायज करपाक जाय, ते करपाक कांय हरकत ना. आनी मॅडमीक हांव सांगूंक सोदता की तुज्या मनान जें कितें आसा, जें कितें आरोग्य क्षेत्रांत जें कितें आमकां करपाक जाय, डेंटलाची टीम आयज आयल्या, तेंचें जें कितें आमी करूं शकता. आयज एक सांगता तुमकां मनशाचें जीवन गोंय राज्याचें उलयता हांव म्हाजो मतदारसंघ हांव त्या मतदारसंघाचो उलयता, हांव शिवोलीचो म्हाका तितकें हें नॉलेज ना, पूण आयज मनीस म्हाज्या मतदारसंघांतलो गरीब मनीस आनी त्या मनशाच्या जिवनान एकूच आसता, सकाळीं उठलें की हांव दिवसाड्यार वचून काम करून म्हाजे घराची चुली कशी चलपाची तेजेरूच ताका भर दिता. कोपऱ्याचे पयशे घेवन आपले चलीक डॉक्टर करता नाल्यार अकाउंटंट करता नाल्यार शिक्षण दिता, हे सगळे तेजे विचार ते आसता त्या आई वडिलांचे आनी तेंचे जिवनाचेर कोण लक्ष दवरिना. ते स्वता आपल्या जिवनाचेर तेंचें लक्ष नासता पूण बाकीच्या गोष्टीचेर तेंचें लक्ष आसता. म्हणून सरकाराची जबाबदारी कितें आहा की ह्या लोकांचेर आमी लक्ष दवरपाची गरज. आमी करूंक जाय वेगळे भाशणां आमी दिली आनी असले सोशल मिडियाचो वापर केलो की आपूण हें करता तें करता म्हणून कांय फायदो ना. ते मनशांनी सांगूंक जाय की सरकाराचें काम, आमदाराचें काम ह्या तरेचें आहा, तिची इनिशिएटीव ह्या तरेची आहा की आपल्या घरान ज्या तरेचें परिवर्तन जाता त्या तरेचें आपल्याक रेकॉर्ड दाखोवन दिता. आनी आयज इन्सुलीन पासून गोवा एकमेव राज्य जें इन्सुलीन आमी फ्री घरोघरी आमी पावयता आनी हे कितलेय लोकांच्या जिवनान एक जर 5, 7, 8 हजार रुपया ते सेव करूंक शकले. आयज पयलीं हांव मंत्री जावचे पयलीं सगळे ऑन पेएबल बेसीस आशिल्ले, आयज पेएबल बेसिसाचेर ना. आयज इन पेशंटाक आमी फ्री मेडिसीन दिता आनी जो पेशंट OPD घेता ताका जर ब्लड प्रेशर असलें, ताका कोलेस्ट्रॉल असलें, ह्यो सगळे आमी मेडिसीन मन टू मन ताका दिता. म्हणजे एक राज्य जे लोकांच्या जिवनाचेर तेंचें लक्ष आसता ते ह्या तरेन आमी काम आमी करता. आनी म्हणून तुमी सगळे जे नागरीक जे आयले, तुमचे सगळे कोण सदस्य आयले, जिल्हा परिशद आसूं, तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आसल्यार आमदाराकूय बरो जेवो गावता. आमदाराच्या माध्यमांतल्यान हे सगळे गोष्टी कॅम्प्स आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतले. भाशण दिवपाक गेले घरचे ना ते आमी जें कितें केलां, कितें करूंक जाय, पूण आयज कॅम्पाचो पूर्णपणे तुमी उपयोग करून घेवचो. हांव मॅडम दिलेलो अनुभव हांव आभार व्यक्त करता की तिजे माध्यमांतल्यान आनी तिणी जे सूचना आमकां केली तेन्नाच्यान आमी सुरवात केले विचार करपाक की आमकां कितें करूंक जाय आनी त्याच तरेन आमी हे सगळे गोष्टी आमी मार्गार लायले. आमचे डॉक्टर्स बी आहा ते काम करता दीस रात काम करता आनी तेंचे सहकार्य आसल्यार आमी खुबशे अशे कॅम्प्स आमी वाडूंक शकता. तेंचे बी हांव आभार व्यक्त करता. आमचे सिनियर रेसिडेंट्स आमचे PSM म्हजो हेड हांगा बसला डॉक्टर जगदीश आनी बाकीचे सगळे डॉक्टर आमचो दिनाचे सॅटर्डे नासता, संडे नासता. आमी हे कॅम्प चालू केल्या की संडे बी ना आनी सॅटर्डे बी ना. आमच्या आयडिया तुमी सांजचे वयचे पडटले, प्लीज सकाळी येवंक ना, हांगा येवंक जाय कॅम्पाक. हे सगळे गोष्टी आमकां विचार करचे पडटा कित्याक लोकांच्या खातीर आमी कितें करता. हांव म्हणूंक शकना की म्हाजो सॅटर्डे संडे कांयच नासता. हांव उठतलो केन्ना, हांव उठता तरी 5 आसता गोश्ट वेगळी, हांव बेगीन उठता तें वेगळें. आमचे नुस्त्या हांव उठता 5 पूण हांव मागीर उठूच म्हाज्या मनान एकूच विचार येता की आमी हे सरकाराचो पूर्णपणे उपयोग लोकां खातीर आमी कशें करूंक शकता आनी तुमचे सहकार्य आसल्यार आमी कितें तरी बरें आमी करूंक शकतले. ह्या हेल्थ सेंटर्स आनी PHC CHC जे आसा आमी आतां आमचो मॉडल आमी चलयला आनी कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेसिसचेर डॉक्टर्स तुमी टीम तयार करपाचें आमच्यान चल्लां की आमी एक टीम रोटेशन बेसिसचेर आमी हे सुपर स्पेशालिटी कॅम्प्स आमी कंटिन्युअस कशे आमी कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी दवरूंक शकता आनी
आयडेंटिफाय जातले जे लोकांक फुडें इन्व्हेस्टिगेशन जाय तांकां वेगळे तरेचे आमी कार्डां दितली म्हणजे तांकां कोणी न थारयता तांकां त्यो टेस्ट गोवा मेडिकल कॉलेजान तांकां चॅकींग करून ते फुडें व्हरतले. हांव खरेंच मॅडम दिलेला लोकांचे आभार व्यक्त करता आनी आमचे बाय फ्रेजला लागले त्यांनी हे सगळे जाग्यार घातले की डॉक्टर न्हू पूण ते घातले जाग्यार आनी दिनाचे तकली खावन आनी आमची बाय रुपाक इंट्रोडक्शन दिवन नाशिल्लें रुपाक वाज येता ते मंत्री आयलो आनी कितें ते 2 मिनटां ते सगळे मोकळे करता पूण ती ह्या तरेची धडपडी एक डायरेक्टर आमचे DHSचे आहा की प्रत्येक गोष्ट तिका एकदा सांगले की ते मार्गार ती घालून ते फुडें वचपाक आनी आमचे सगळे डॉक्टर्स हेल्थ सर्विसांचे जे आमकां सहकार्य करतात चड वेळ न घेता हे कॅम्पाचो 2 मिनट तुमी करून घेवचो आनी वेगवेगळे गोष्टी वेगवेगळे दुयेंस मेळ्ळ्यात. आयज देशान आमी पळयता की हे नवे जग आमी जे पळयता ते नवे जे गोष्टी जाता तेजे बरोबर नवे दुयेंस बी येता म्हणून ते अवेरनेस करपाक म्हणून आमी आमचे दुसरे डिपार्टमेंटांनी सांगलेले आसा की ल्हान ल्हान बैठकी घेवन ल्हान ल्हान आमचे कॅम्प्स घेवन ल्हान ल्हान लोकांक अवेरनेस करपाची गरज आसा. आनी एक तुमकां खबर आहा की IVF बी आमी सक्सेसफुली आमी चलयतात 8-8 लाख 10-10 लाख एक पेशंटाचेर आमी खर्च करतात आनी ताका 1 रुपया न दिता देशाचे पयले हॉस्पिटल जे करता आनी एक 2 आमी करता. एक म्हणजे आमचे गॅस्ट्रोएंटरोलॉजीचे डिपार्टमेंट अमित मायदेवचे डॉक्टराचे जे काम चालू आहा प्लस आनी कोणी तरी सांगला की आमी पूर्ण सेंटर ऑफ एक्सलन्स करून गॅस्ट्रो होल पार्ट आनी निशिक्षा नाकांतल्यान जर ट्युमर तकलीफ जाल्यार नाकांतल्यान सर्जरी करून ओपन स्कल न करता ते सर्जरी करून म्हणजे लोकांक त्रास जावन हे 2 सेंटर ऑफ एक्सलन्स आनी ल्हान भुरगे जे जल्माक येतात त्या भुरग्यांक केन्ना केन्ना एक वेगळे तरेचे एक एलिमेंट आसता केन्ना केन्ना सेरेब्रल पॉलिसी आसता केन्ना केन्ना हेमोफिलिया आसता केन्ना केन्ना तेचे मोटर डिसेबिलिटी आसता त्या भुरग्यां खातीर हांवें ठरयल्लें आसा की फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर स्टेट ऑफ आर्ट आमी PNRC आमी उबे करतले म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आहा कितें उलयतात हे जी ल्हान भुरगीं ते म्हणूंक शकना ते ल्हान भुरगे 1 वर्सान ते बरे जातले काय 6 म्हयन्यान बरे जातले काय कोणाकूच खबर ना हे जे हांव तुमकां सांगता ही खरी गोष्ट. आनी आयज आमच्या राज्यांत इतले प्रोग्रेसीव स्टेट आमी म्हणटात की एक चलीक जर दुयेंस जर जालें लोक ते लिपयता ते चलीचे उल्लेख तुमी सगळे जे हांगा बसल्यात तुमी म्हाका बेश्टे इतलेंच सांगा जर चलीक जर दुयेंस जालें काय हात तिचे वांकडे जाले ट्रिटमेंट दिवपाचे ऐवजी एक मनीस ते चलीचे उल्लेख करिना. म्हाज्या मतदारसंघान हांव चुली कडेन पळोवपी मनीस हांव जेन्ना भितून वयता तेन्ना पळयता की बाबा एक पेशंट हांगा आसा तिका उखलून मागीर आमी हॉस्पिटलांत वचून तिका योग्य तरेचे ट्रिटमेंट डॉक्टराक खबर आहा तितले पेशंट डॉक्टर कडेन आमी मुंबय धाडलेले आसा. ह्यो गोष्टी घडटा लोकांक दिसता की हे सोसायटीचेर एक स्टिग्मा जावन आसा स्टिग्मा न्हू ते ताका योग्य तरेन आमी ट्रिटमेंट दिल्यार ती चली फाल्यां वचून एक घराचो एक खांबो आधार जावंक शकता आनी त्या तरेन आमी काम करपाक जाय आनी म्हणूनच सरकार तुमी निवडून हाडटा आनी सरकारान ह्या तरेचे काम करून लोकांच्या कितें तरी जिवनांत बऱ्यापैकी उदरगत आनी लोकांच्या जिवनांत परिवर्तन आनी बऱ्यापैकी परिवर्तन करपाचे विचार करून आमी फुडें वचूंक जाय. इतलेंच सांगून तुमचे सगळ्यांचो आशिर्वाद तुमचे सगळ्यांचो तुमचो सगळ्यांचो तेंको आमदाराक आसचो आनी आमदार बरें काम करता आनी त्या आमदाराक जे कितें मनान चिंतलां ते सरकार आनी देशाचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आनी देशाचे प्रधानमंत्रीचे जे नेतृत्व तेंची विचारधारा हे विचारधारा लोकांचे घरोघरी आनी लोकांच्या जिवनांत कितें तरी बरें करपाक म्हणून फुडें सरले. आनी एक सांगता तुमकां हांव मनीस म्हाजो विचार तिका हांव दाखयतालो की इन्फंट जिजस देवयलो काल हांव एक चर्च सांबाळटा गोवा वयल्यान आनी ते इन्फंट जिजस देवान देवयता आनी जेन्ना फेस्त आसता ते हांव पयलीं Madam, thank you very much for speaking.